काल एक सांग्यार मिटींग जाली रामा काणकोणकाराचेर. हे भितर राम आनी सुभाष हेका संबंध काय ना, जणू काय ते अशें उलयले की हें सगळें सुभाष फळदेसाय आमदारान केलां. पूण हें एकदम सगळें चुकीचें. सुभाष इज नॉट गिल्टी. सुभाष वेल मास्टर माइंड. कित्याक बरी काम करपाक आनी बरी जें काय अशें वायट हें केन्नाच तो करचो ना मास्टर माइंड. तो मास्टर माइंड म्हणून कसो आपल्याला बुद्धी वाडून बीजेपीचें हें आखांत हें करून दाखोवपाची मास्टर माइंड. असले फालतू करून तो दाखोवपाची हें ना. हय बडवी कोण पळय आसात हें मास्टर माइंड तितून येता. त्याच बरोबर आज जें पळय तेणी काल राती कितें उलयलां, जणू काय आमदारां तिकेट मेळ्ळी, आमदारां उलयले, टार्गेट आमदारां केला. कित्याक म्हणून तितूंत सराली कितें चूक आसा? प्रत्येक जे मनशान पळय कोणें भाशण केलां तेणे हेचो विचार करचो. बाबा हितून फळदेसाय आमी कित्याक घाल्ली? रामा मारला आमकांय दुख्ख जालां, सराकय दुख्ख जालां. तोय मनीस त्या जनावरां सुरू कोणें मारलें ताका बावड्याक दुख्ख जाता. आनी हे तुमी तेजेर घालून जे पळय स्टंट करतात व पॉलिटिकल स्टंट फुडली इलेक्शनाची तयारी करतात तेजे बावले करून तुमी तेजेर बरी उलोवपाचें, बरी करपाचें, अशें मारपाचें न्ही. हें तें तुमी दुसऱ्या गायी कित्याक मारतात? आनी सुभाष सरा गायी कित्याक मारता तुमी? तेणी कितें चुकयलां आनी तेणी कितें केलां? आनी तुमकां तेणी गाळी म्हणल्यार तो तुमचे वासा सुद्दां रावना. कित्याक तुमी तेणी एक उलोवप आनी तुमी दोन उलोवप आनी तुमी ते परत मिडियाचेर घालप, हें कित्याक? ते खातीर सुभाष हो नॉट गिल्टी इतलें सोडून म्हाका पूर्ण करता.